बाई येवकार, आता गोंयान BJPची कॅम्पेन चलता ती सुद्धा सेवा पकोडा आणि सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन गोंयचो CM येवन गेलो. हेजेर तुजें कितें म्हणणें आहा? ना आतां सेवा पकोडा आतां सर्वसामान्य जनतेक कितें फायदो जाता गोंयकारांक तें म्हाका कांय खबर ना. हांव म्हणटा जेन्ना मुख्यमंत्री आमच्या साळगांव मतदारसंघात आनी स्पेशली आमच्या रेज मागूस गांवांत पळयल्लो तेन्ना म्हाका एक तेजे कडेन हें आसलें, रिक्वेस्ट आसली केदारा कडेन, खरें ते खातीर मरे ते पकोडे खंय दाखोवपाचे आसले, जे दिले खंयचे पकोडे जाले तांबडे जाले पळय ते दाखोवंक जाय आसले. जेवल्या उपरांत आमी केन्ना वॉकिंग करता खबर आहा तुमकां, प्रत्येक जिरोवंक जाय म्हणून. ते जेयल्या उपरांत तर मुख्यमंत्र्याक घेवन केदार तर रेड कार्पेटाचेर गेलो DLF कडेन जावन, जाल्यार केदाराक मानपाचो. सद्या जनता पळय इतकी त्रस्त आहा म्हारगायेन न्हू, हे फक्त फोटो घालून म्हाका दिसता जनतेक डिचोवपाचो प्रयत्न आसा. आयज सर्वसामान्याच्या जनतेच्या घरांत तर किचनांत वयशी न्हू 2 वेळेचें जेवण तयार करता ताका नाकी नवो येता. आनी भाजपवाल्यांचो सरकारान जो कार्यक्रम सुरू केला ना सेवा पकोडा, कसले पकोडे रे? अरे तुम्ही स्वताची पोटां भरता आनी सोशल मिडियार फोटो घालता, वयल्यान तुमी तुमच्या विरुद्ध एक असंतोष तयार जाता लोकांच्या मनांत मरे. आयज चारूय बाजूनी ती पयशी जाल्यार जनता ही प्रत्येक गोष्टीक त्रस्त आसा मरे. आनी तुमी सेवा पकोड्याचे कार्यक्रम करून कितें दाखोवंक सोदता? म्हाका हांव केदाराक स्पेशल सांगता, ते सेवा पकोड्याच्या नांवान पळय भोजनाक मुख्यमंत्र्याक आमंत्रण केल्लें न्हू, तशें एक आमंत्रण दी मरे. आनी तुवें कसो वेरे गांवचो उद्ध्वस्त केला पळय न्हू, कसो ग्रिनाचे रेड केला पळय, तो एक कार्यक्रम दवरचो आनी ताका एक ड्रायव्ह करचो अख्ख्या रेज मागुसान. तेन्ना कळटलें तुजे पकोडे आनी तुज्यो पोळयो कश्यो शिजल्या त्यो आमच्या मतदारसंघात.